Pormészóra zvocolojta, tacsera szoglec mogacze. Pormészóra zvocolojta, tacsera szoglec mogacze. Pozolano zvacorgico, amso devam czerpakoita. Somestang lagi apoita, apnace potizo moita, pozolano zvacorgico, amso devam czerpakoita. Somestang lagi apoita, apnace potizo moita. Pormészóra zvocolojta, tacsera szoglec mogacze. Pormészóra zvocolojta, tacsera szoglec mogacze. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवूट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयच्या हे सेवा धर्मांक आमी विशय नियाळटले. देवाची खुशी करून सर्गींचो इनाम जोडुया. आयच्या शिव वर्तमान जेजू म्हणटा, कोणाक म्हजो मोग, कोणाक म्हजो पावतात तशी खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाचेच खुशीची वाट सोडची, आपलो कुरीस उखलचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. सांत कायतानान संवसाराची आशा जोडची सोडून दिली आनी देवाची खुशी केली. पिडेस्तांचे सेवे चाकरी वरवीं देवाची मोहिमेक ताणें आपणाकूच भेटयली. तर आयज गोंयान पांतभर पिडाब्ल्यूची आमी भाव भयणां आमची आस्कार्या सांत कायतानाची परब समोरतना आमच्या वावरांतल्यान देवाची खोशी करुया आनी सगळे तरेचे कुर्सांक वेंग मारून पोरचेचो ओडचोन्यो आनी आर दुबाव सुटावे करूंक आमकांच सर्गींचो इनाम जोडूंक ह्या मिसांत बापाची कृपा मागुया. आणि अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, आज जेन्ना बागेवन कायतानाक मान दिवन ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता तेन्ना पयले सुवातेर ह्या बागेवंताचे देण्या खातीर आमी देवाक दिन वाचुया. खऱ्यांनीच तो एक जेजूचो गोवाय सारको नामोणीक एक आमकां आदार. आमच्या वावर धंद्यांत आमी कशे भाशेन पेल्याच्या मोगान दुर्बळ्यांचे सेवे चाकरेन आमी वावर करूंक जाय तें, आनी होच आस्कार्य आमकां राखता सांबाळटा वाट दाखयता देखून आमी देवाक दिन वाचुया. दिन वाचुया देवाक ह्या वावर धंद्या खातीर. वावर धंदो ही आमची भावां भयणां करतात पोरचेचे सेवे खातीर. जो वावर धंदो ही सरकारी नोकरी जी तुमकां फावो जाल्या ह्या भाग्यवंताच्या आसऱ्या खाला म्हणूं येता, कित्याक ताका आमी म्हणटा पात्रोन काम धंदो नासलेल्यांचो. आनी जी बाबा भयणां काम धंदो ना ती ह्या पात्रोना लागीं मागतात तेन्ना ताचे विनोंतेन सर्वीस धंदो मेळटा हेंय आज आमी ओळखून घेता. तर किरीत भाशेन हें भाग्यवंत आमकां जाय तें शिकयता. हें मनान दवरून आमी हे पवित्र मिसाचे भेटेन देवाक दिन वाचतना जे गूण ताणें आमकां शिकयल्यात, जी वाट ताणें आमकां दाखयल्या, जें मार्गदर्शन ताणें आमकां दिलां तें आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक, देवाची खुशी सोदूंक आनी ओतमें जोडूंक, सोडवण जोडूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. हें आमचें मागणें देवाक मनशाक आमी पातकी म्हूण वळखून. जायते पावटी घडी आमी आमचो वावर आळसायेन केला, जायते पावटी घडी आमी वावर जबाबदारेन करूंक ना. कांय पावटी घोडे वावरा कडेन येतेल्या दुर्बळ्या सवे आमी धारून जाल्या, मोवाळायेन घोडे आमी ताचे सवे वागूंक ना. कसल्या सोबार चुकींचो उगडास धरून दूख धरून आमच्या पातकांचें देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया.
हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच वार मारेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. Krista काकलूत कर, Krista काकलूत कर, Krista काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. आमची गरजो, आमची मागणी, आमच्या हुस्क्या कोंती आनी भोव करून ह्या पिडेंत कश्टतली बाबा भयणां जांचो धंदो गेला, जांकां सर्वीस ना, जांच्या जिविताचे हाल जाल्यात, जे पिडेंत आसात तांच्या पासत मागुया. आनी ह्या PWD ह्या खात्यांत वावुरतल्यांक सगल्यांक बापाच्या हातांत घालुया. सोर पदवेदार आनी सर्व मोगाळ बापा, भाग्योन कायतानाक तुज्या याज्ञिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती बावाळत्यांच्या जिविताची चाल धरूंक तुवें करपा देले. ताचे देखीन आनीक विनवणेन आमच्या जिणेंत तुजेर तिरविस्वास ठेवूंक आनीक सोदां आनीक सोर वस्तुंनी तुज्याच राजाचे आशेन वावरूंक आमकां तुजो आदार दे. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवे तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. नाहूम प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. शुभ संदेश हाडपी, शांती पोरगोट करपी, दोंगरा वयल्यान पळे धांवून येता निरोपी. जुदा तुज्यो पोरबो समोरूंक लाग, तुज्यो आंगवण्यो पाड, कित्याक तुजे वाटेवेल्यान खोटो दुस्मान आनीक येवचो वेचो ना. ताचो सारको भस्म जाला. होय, सर्वेस्परा नव्यान लायतलो जाकोबाचो दाखा मोडो आनी इस्रायलाचो दाखा मोडो. लुटणारांनी ते लुटून व्हेले, तांच्यो काडयो मोडून घाल्यो. रोगतान बुडलोल्या शारांचे खोटा, फोटींनी बोल्लोले, लूट मारून गिरेस्त जाल्ले, शीम नासलोल्या चोरयांचे, चाबुकाचे फोटके, चोकराचो खोल वोबाड. गोडे फेट मारतात, गोडयो हालतात दोलतात, घोडेस्वार झुजाक वेतात, तोलवारी जोगजोगतात, भाले लोकलोकतात. घायाळ जाल्ल्याची खाट्टोड, मेल्ल्यांच्यो राशी इस्पा भायर मोडी. ते मोड्यांक आदलून पडटात. हांव आतां तुजेर गाण ओळशीन ओडटां, तुजो आब्रू मान काडटलो. तुका सोमी माजार लॉज करतलो आनी तुका पडता तितली तुका पाट करून म्हणटली. निनिवेचें निसोंटन जालां, कोण ताचे चुचुरे दरीत, ताका उजवण दिवपी कोण मेळत. देवाचें उतर हें. देव आमचे कडेन उलयला, ताच्या उल्याक आमचो मोगाचो जबाब हे परी. मरण धाडटात आनी जिवन करता तो हांव एकलोच म्हणुया. मरण धाडटा आनी जिवन करता तो हांव एकलोच. लागींच पावला ताचो भस्म करचो दीस.
ताचे निर्मण गोडगोडीत येता, कारण सर्वेस्पोर आपले पोरजेक नीट करून दितलो. आपल्या चाकराची तो दया करूंक वेता. जबाब: मरण धाडटा आनी जिवन करता तो हांव एकलोच. हांवूच तो म्हूण आतां ओळखून घेयात. म्हज्या वांगडा आनीक देव ना. मरण धाडटा आनी जिवन करता तो हांव एकलोच. हांव कास्त लायतां तेन्ना हांवूच बरो करता. जबाब: मरण धाडटा आनी जिवन करता तो हांव एकलोच. म्हजी जिगजिगीत तोरसाद पाजून हाडटोच निती वाटेन हांव उबो जातलों. म्हज्या दुस्मानांक नव्यान दाखयतलों. म्हजो दुयेंस दोत्तोल्यांक हांव परतून फारीक कोत्तलों. जबाब: मरण धाडटा आनी जिवन करता तो हांव एकलोच. शिवर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक सगलीं उबीं रावया. Solves for us, oizo. Solves for us, oizo. Solves for us, solves for us, solves for us, oizo. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच भागी. स्वर्गीचें राज खरेंच तांचें. Solves for us, oizo. Solves for us, oizo. Solves for us, solves for us, solves for us, oizo. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिश्यांक म्हणे, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशां कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणें इनाम दितलो. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हांगा आसात तांतलीं थोडीं जाणां मनशाच्या पुताक आपल्या राजांत आयलोलो पळोवच्या आदीं मरण भोगची नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, हांव बारीकसाणेन ह्या ऑगस्टाच्या म्हयन्याचेर नदर मारतालो आनी पळयतालो आमचे पवित्र सभे मदें कितल्या सांतांची आमी ह्या ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत आमी परबो करता ती. आनी खरेपणी पळयल्यार कितलेच बरे सांत, महान सांत, पॉप्युलर सेंट्स आमी म्हणटा तांच्यो परबो ह्या ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत आसात. ऑगस्टाचे पयलेरूच आल्फोन्सूस लिगोरी ह्या भाग्यवंताची आमी परब समोरुमता. उपरांत पिटर इमार्द, ब्लेसड सॅक्रमेंट ह्या संस्थेचो फावंडर. मागीर आमचो जॉन मारी वियानी, तितून मदें जेजूचें रुपांतर. आज मोकोय भाग्यवंत कायतान, फाल्यां दुमींग, पोरां सोमारा दिसाक लॉरेन्स. ते उपरांत मॅक्सिमिलियन गोल्बे येता. उपरांत सायबीण मांयचें स्वर्गा व्हरोन येयलें थंयसर. आनी अशेंच आमी वचत जाल्यार मागीर थंयसर भाग्यवंत आगुस्तीन आनी मोनिका मेळटात सकलाक. आनी उपरांत जॉन बावतिस्ताचें शीस कापलें ही परब जाता. हातूंतल्यान म्हणलेल्या भाशेन हो म्हयनो इतले जायत्या सांता भक्तांनी तो सोंपता. आनी मोगाचे बाबा बिनानो, आमी ह्या सांता भक्तांची म्हयन्याभर आमी जरी तर अशी परब करता जाल्यार आमकां हो म्हयनो पवित्र म्हणूं येता, भाग्यवंत म्हणूं येता, जो आमकां आदार करता आमी अदीक जेजू भाशेन जावच्याक. आनी तातूंत मदें आज भाग्यवंत कायतान.
मोगाच्या बाबा मिनानो हांव भाग्यवंत कायताना वयर इल्लें कितें वाचूंक शिकतालो वाचूंक पळयतालो अदीक जाणवीक येवंक हांव सोदतालो तेन्ना हें जें कितें हांव तुमचे कडेन ह्या देवाच्या उतरांतल्यानूच आजे परबे समोर कितें सांगता तें कितें तुमी नोकळोत म्हणून न्हय. कितलीं वर्सां जालीं भाग्यवंत कायतानाची आमी परब समोर उमतांव. 100 वर्सां केल्यान दिसता म्हाका गेल्ल्या वर्साक आनी 100 आनी 1 वर्स पळय आतां आमी करीत आसात. त्या भागवताच्या जिवितांतलें कितलें आपणायलां हाची न्हीद करपाक हांव कोण न्हू. पूण जें कितें हांव भागवंत आमकां सांगता देवाच्या उतरां परमें तो कितें जियेला आज हे परबे समयार जाणा जाल्यार पासून एक धाकटुलो नियाळ केल्यार आमचें फुकट वचपाचें ना तें. आनी ह्या मनान आमी पळयता भाग्यवंत कायतान कोण काय आमकां कितें काय ताचें जिवीत जालें. आमी जाणा 15व्या शेंकड्यान तो जल्मलो 1960 वर्सां तो जियेलो. आख्या ताच्या जिविताचे नदर मारल्यार काय बरे ताचे गूण आमकां ओळखूंक मेळटात नियाळूंक मेळटात आमच्या जिवितांत घालूंक येतात. देखून हांव जेन्ना गुगलाचेर गेलो आनी पळोवया भाग्यवंत कायतानाचें कितें मेळटा म्हणून आय वॉज व्हेरी मच स्ट्रक वीथ वन टायटल. आर यू अनएम्प्लॉयड बिकॉज ऑफ कोरोना व्हायरस यू हॅव अ सेंट टू प्रे फॉर. आनी म्हणलें अरे भाग्यवंत कायतानाचें नांव सुरू जाता सियान तो कोरोना व्हायरस आयला तोय सियान म्हणल्या भाशेन जाल्यार आमी तरी तर सियानूय जरी तर ताच्या जिविताचें नियाळ करीत जाल्यार कितें तरी आमकां शिकूंक मेळटें काय म्हूण पळयल्यार खरेंच मेवलें. भाग्यवंत कायतानाच्या जिवितांतले 3 गूण हे ताच्या उतराच्या उजवाड्यांतल्यानूच आमच्यानी नियाळूं येतात. पयले सुवातेर हीज केअर एंड कन्सर्न फॉर द पुअर दुर्बळ्या सोबे जो ताणें मोग दाखयलो आनी दोयाळाय दाखयली. दुसरे सुवातेर हीज सेन्स ऑफ कम्युनिटी भाग्यवंत कायतानान जें कितें कॉमेस केलें तें आपल्यान एकल्यान खंय मोठांत रावून खंय डिजर्टांत वचून कॉमेस करूंक ना. ताच्या सांगाती आसले 4 जाण बरोबर आनी ताणें संस्था एक घडली टियर्टायन्स म्हणटात ती आमी मागीर ती एक समुदाय ताचें सेन्स ऑफ कम्युनिटी. आनी तिसरे सुवातेर हीज लव फॉर द चर्च क्रायस्ट एंड द क्रॉस. भाग्यवंत कायतानाचें जिवीत पवित्र सोबेचो मोग जेजू खातीर तो जियेलो क्रायस्ट आपलो दोनी ताणें केलो आनी खुरीस जे भाशेन आयच्या शिवर्तमान आमकां मेळटा त्या कुर्साचो ताणें मोग केलो आनी आपले कोश्ट ताणें ते मोगान व्हेले. पयले सुवातेर केअर एंड कन्सर्न फॉर द पुअर. आमी जाणा मोगाच्या भावा भयणांनो जेजून दुबळ्यांचो मोग केलो. समाजाचे देगेक आसलेल्यांक ताणें आपणायले. गोरिबां सगळ्यांक जेजू दोयाळ जालो आनी हेंच कितें भाग्यवंत कायतानान आपणायलें. आनी ताणें आपणावून ताणें जरी तरी संस्था जरी तर ताणें ती घडली जाल्यार ताणें ती ह्या दिशेन ताणें ती घडली. दुबळ्यांचो मोग आसलो देखून ताका कोण नासलेल्यांचो मोग आसलो देखून आमी ताचें जिवीत तर वाचीत जाल्यार आमी थंयसर पळयतले दॅट ही ओपन्ड द हॉस्पिटल फॉर द इनक्युरेबल्स. जाची पिडा दुयेंस कोण पळोवपाचो नासलो हे ते रस्त्याच्या टिट्यांचेर कोण मरताले जी पिडा बरी जायनासतली ह्या लोकां खातीर ताणें ते हॉस्पिटल बांदलें आनी ताचे खातीर तो सेवा चाकरी करूंक पावलो. आनी म्हाका दिसता की ह्या काळार जेन्ना आमी हे पिडेंत कश्टवता तेन्ना हो एक भाग्यवंत आमकां एक आधार देवाचेर पातयूंक एक भाग्यवंत आमकां एक उपाय आमी आमच्यो गरजो ही पिडा कोश्ट आमी त्या भाग्यवंताशी व्हरून बापा सरशी ती हाडपाक आनीक दुबळ्यांचोय आमचे सरभोंवती घोडे वचलो लोक आसता जांचो घोडे कोण ना ताची सेवा चाकरी करतलो घोडे रस्त्यार पडलेलो तांचे सोबे आमचें इल्लें काळीज इल्लें मोवाड जावपाक हो भाग्यवंत आज आमकां आव्हान दिता. ही चॅलेंजीस आज एक्चुअली. आनी ते पासत आमी पळयता की ताणें जेजूचो पाटलाव केलो आपलो कुरीस सुबारलो ताणें आपणाकूच फाट केली. आमी जाणा ही वॉज बॉर्न इन अ नोबल फॅमिली एरिस्टोक्रेटीक फॅमिली ग्रेस तो आसलेलो ताणें सगळें तें सोडून दिलें. तोरणी पिरायेर ताणें ती दाबल डिग्री घेयली कॅनन आनी सिवील कॅननाची आनी तातूंत तो पाप साहेब जुलियन दुसरो आसलो ताच्या बरोबर ताणें वावर केलो. तो मोरतूच ताच्या भितर काळजांत आसलेलो आवंडो पाद्री जावपाचो तो सेमिनारींत रिगलो आनी तो पाद्री जालो. म्हणटूच हें ताच्या भुरगेपणार तावन आयलें अशें आमी जाणो कित्याक ताची माय देवभक्ती आवय आसलेली. 2 वर्सांचो आसतना ताचो पांय सोंपलो आनी 2 वर्सांचो आसतना पांय सोंपल्या उपरांत ही ताच्या आवयन ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक सायबीण मायक समोर पिलो कॉन्सेक्रेटेड हिम टू मदर मॅरी एक्चुली. आनी त्या पासत ल्हानपणी तावन हो भुरगो एके भाशेन बऱ्या क्रिस्ती तत्वांनी तो वाडलो आनी दुर्बळांचो गरिबांचो मोग जो बगोर आमकां जेजूच्या जिवितांत दिश्टी पडटा तो आपणा जिवितांत ताणें पाळलो. आतां आमकां विचार
जेन्ना ह्या भाग्यवंताक आमी असो मान दिता जाल्यार ताचे कडल्यान ती दुर्बळाय आमी शिकल्या काय? ताचे कडल्यान ती दुर्बळाय जी कोण आसलेले भावां भयणां सगळे आमी दोयाळ जाता काय? तुमी ह्या भौशीक खात्यांत वावर करतात, तुमी पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, ह्या वावरांत आमी करता आसतना कितलीं जाणां दुर्बळ येतात आसतलीं, कितलीं जाणां घोडे कोण नाहलोलो, कोणाचे इन्फ्लुयन्स चलो ना, ताका बाबडे ना इन्फ्लुयन्स दिवपाचें. कांय फावटी इन्फ्लुयन्स तरी कोणें दिलें जाल्यार कोणाची कामां रोखडीच जातात. हे तरेन आमी वागल्यात काय? खरेंच ह्या भाग्यवंत आमचो आस्कारी जाल्यार आमी ज्या ज्या खात्यांनी वावर करता तातूंत आमी दुर्बळ्या सगळें दोयाळ जाल्या काय? तांची आमी कामां केल्यात काय? तांची कामां करून ह्या भाग्यवंताक आमी मान दिला काय? हें गरजेचें. आमी वर्सान वरोस पळोवप समारंभल्यो, वर्सान वरोस ह्या भाग्यवंताक भांगारांनी न्हेडयलो, वर्सान वरोस आमी व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू केले म्हणून म्हाका दिसना ह्या भाग्यवंताक तें मानतलें अशें म्हणून. जे ह्या भाग्यवंताक मानतले की ताच्या जिविताची देख घेवन ताचे गूण हो एक गूण करीत दुर्बळ्या सगळें आमी उदार मनाचें जावपाचो गूण आमी जियेता जाल्यार. आनी घोडे ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंत घोडे आमचेच जिविताची सुरक्षा घेता आसतना घोडे असल्या भावां भयणांची सेवा करूंक घोडे तो आमकां इल्लोसो नीट आनी बोट दिता. आमकां कृपा मागुया की ताची पयली सी म्हणटा ती केअर एंड कन्सर्न फॉर द पूअर जेन्ना आपल्या जिवितांत पाळलें आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक. दुसरी सुवातेर ताणें संस्था घडली. फर्स्ट ही बिलोंग टू दॅट ऑरेटरी ऑफ डिवायन लव आनी तातूंतल्यान मागीर तो ह्या टायम्स ही संस्थेंत ते 4 जाण ते संस्थेंत ताणें सुरू केली. आनी हें नांव ताका पडलें कितें वन ऑफ त्या फावंडर्स को फावंडर्स बिकेम अ पोप आफ्टरवर्ड्स आनी वॉज पोप पॉल द फोर्थ. तांचो भागेली तो त्या देसांतलो तो तियेतान हातूंतलो म्हणून ताका तें तियेटन्स ताका नांव पडलें. 4 जाणांनी एकठांय जावन पळय तांणी संस्था घडली. कित्याक घडली? टू रिफॉर्म द चर्च. त्या वर्सांत पवित्र सभेंत सगळें बरें चल नासलेलें. बरेचशे वस्तू आसात ते देवाचे खुशे परबणे घोडे जायनासले घोडे जायत. घोडे दुर्वांची आस जाल्ली घोडे जायत. आनी देरफॉर वी सी ड्युरींग दीस इयर्स देर वर मेजर रिफॉर्मेशन्स इन द चर्च. मार्टीन लुथर पवित्र सभेक थोडे प्रिंसिपल्सा कडेन तो झुजलो, तो भायर सरलो. पूण ह्या भाग्यवंतान म्हणलें आपणाक पवित्र सभेच्या गोपांतलो भायर सरपाक नाका. पवित्र सभेंत रावनूच म्हज्यान जाय तें बरें करूं येता. आनी त्या पासत तो हे भाशेन भायल्यान झुजूंक ना, भितूरल्यानूच आपल्याच जिविताची ताणें देख दवरली. आनी हे भाशेन तो जेजूचो गोवाय जावपाक जालो आनी पवित्र सभेचो मोग ताणें सांबाळलो. एकवटान 4 जाण ते 4य एकवटान ताणें हो वावर सुरू केल्लो. तो वावर पळय असो शिंपडोत गेलो. आयकना ही इज टिचींग अस वॉट अ युनिटी कॅन डू. वॉट वेन वी 4 or 5 people कॅन कम टुगेदर आमच्यांनी कितलें समाजान बरें करूंक येता हो भाग्यवंत आमकां दाखयता. आनी त्या पासत आज ह्या ताच्या एकवटाच्या ह्या गुणाचेर आमी नियाळ करता आसतना आज आमकां एक विचारपाक ताच्या मजतीन एक आदार कहो. डू वी वर्क इन युनिटी? आमी घोडे एका खात्यांत आमी वावर करता. जायते जाणांचो वावर वेगवेगळो वावर तो. रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर डिफरंट एक्चुअली, बट मे बी वी आर इन वन ऑफिस. मे बी आमची सगळ्यांची जबाबदारी आमी एकामेकाक हात बोट दिवपाक जाय. थंयसर आमी एकवटान वावर करता काय? आर वी टुगेदर? ओ आमी एकामेकाची निगा करता काय? एकामेकाची आमकां नाटकां जाता काय? एकामेकाक दुसऱ्याक सकला उडोवंक सोदता काय? हांव कोणें म्हाका प्रमोशन मेळपाक जाय म्हूण असल्यो भानगड्यो खेळटा काय आमी? हें एक गरजेचें. हो भाग्यवंत आमकां शिकयता एकठांय आमी बरो वावर करपाक. दुसरे सुवातेर सरकारी खात्यांत हांवूच उलयता म्हूण न्हू, पूण जायते जाणांचें चिंतप आसा. करप्शन चलता, ब्रायब्स घेतात, हे काम पयशे दिले कॉमेस जायनाय. देराको बसोल तेक लागत ते तो थिंग मॅनेजराको बसोल थिंगसून सगळें पावत वयता. हे भाशेन थोडे फावटी आयकोंक येता. घोडे जाता जायते कडेन घोडे जायत. पूण जरी तर म्हज्या खात्यान तरी ते तोयां तरी जाता जाल्यार आमी एकठांय जावन असले वायट बांदावळेचेर आमी ताळो उखल्ला काय? कायताना पदवी आसलोलें, बोर्ड आसलोलें, कारेज आसलोलें, पवित्र सभेन कितें सारकें चलोना? आमी ताचे वयर कितें तरी करुया, कसलो तरी ताळो उखलुया. आनी हे भाशेन ते एकठांय जाले आनी ताणें ही संस्था घडली टू रिफॉर्म द चर्च. पवित्र सभेन भितरूच रावन, भायर रावन न्हू. थंयसर कॅन वी ऑल्सो बिकम विटनसीस? आज तुमचो ह्या गोवळेक वर्साचो विशय, तुमी गोवाय जायात. इट इज चॅलेंजीस अस एक्चुअली एज सर्वंट्स. थंयसर काम सेवा चाकरी करता आसतना आनी असल्यो वस्तू जरी तर जातात जाल्यार म्हज्यान क्रिस्ता खातीर स्वता खातीर जी येता काय? आनी भाग्यवंत कायतान जरी तर म्हजो खरो आस्कारी जाल्यार ताच्या मानाक म्हज्यान ह्या वायटाचेर झुजूंक येता काय? ओ हांवूय ओगो रावता, म्हाका कितें पडा.
ते कोणाक घेता तें घेयन दी थंयसर हांव कांय तितून बेदिना थंयसर कोण कोत तो कोण दी तितून मदें म्हाकाय जरी तर कितें मेळटा हांवें घेयलें ना तेणें घेयलें आनी म्हाका दिलें हांव तितून कांय मेतेर जालो ना असो वस्तूंनी आमचो भ्रश्टाचार चलता वो भाग्योन कांय तनाक आस्कारी कसो आमी जें कितें वायट चलता ताचेर आमी निशेध मारता काय आनी तिसरे सुवातेर ताचो मोग पवित्र सोबेचो हिज लव फॉर द चर्च फॉर क्रायस्ट आनीक आमचे पवित्र सोबेच्या शिकोवण्या कुर्साक ताणें वेंग मारली जेन्ना बिबोनीक प्लेग जाता आसतना दुसऱ्या पासो तो वावुरलो थंयसर आपणाचे कश्ट ताणें घेतले आनी हे भाशेन आमी पळयता तो पवित्र सोबेंत रावलो पवित्र सोबेन तो भायर सरना पाप साहेबान ताका खंय धाडलो थंयसर तो गेलो थंयसर थोड्या वर्सां मदें तो खंय नेपल्स थंयसर गेलो थंयसर दुर्बळ्या पासत पळय पवित्र सोबेच्या मोगान ही स्टार्टेड समथींग नॉन प्रॉफीट ऑर्गनायजेशन कशें जे कोणाक गरीब आसलेले घाणाक वस्तू दवरूंक सोदताले कितें जाय आसलेले दुसरे तांकां नागयताले म्हूण ताणें आपल्यान कितें कमेस केलें दुसऱ्यांनी तांचो फायदो घेवचो न्हू म्हणून थंयसर लेटर इट बिकेम द बँक ऑफ नेपल्स जालें थंयसर आनी हातूंतल्यान ताणें पवित्र सोबेचो वावर फुडें व्हेलो हे भाशेन ताणें पवित्र सोबेक आदार केलो ही इज इवन कॉल्ड द पेट्रन सेंट ऑफ गॅमलर्स आगोड जाताले सोत मानूक गॅमलर्सांचो पेट्रन आहा काय म्हूण थंयसर म्हणना बट हीज पेट्रनेज म्हणटा ती इज नॉट अ वायस इट इज टू हेल्प दोज पीपल तातूंतल्यान आपणाचें पवित्रपण जोडपाक आनी त्या पासून हीज मेन टास्क आपलो बरोवपी सांगता इज टू सेव सोल्स ओतमे साल्वार करपा खातीर तो जियेलो ओतमे साल्वार करपा खातीर ताणें हें सगळें घडोवन हाडलें आनी पवित्र सोबेन तो रावलो आयज आमकां तेंच देणें मागुया आमी पवित्र सोबेचे वांगडी आनी पवित्र सोबेचे वांगडी कशे निजाचे स्वताचे वांगडी कशे जिवंक सोंपेनूय जायते आगोडाय आसात पूण तो आमकां बोड आनी घोटाय आनी ह्याच पासत जेन्ना आज आमी ह्या पवित्र सोबेन वावरता आसतना आमी पळयता की ह्या भाग्यवंताचें जिवीत एक पवित्र जिवीत जालें देखून ताची फोटो पळयल्यार तुमी इमेज भाग्यवन कायतानाचो तुमी म्हाका दिला तेजेर कोणाचें पिक्चर आसा कोण आहा ताच्या हातांत आहा जेजू आसा डू यू नो द स्टोरी बिहायंड दीस हो बाळक जेजू ताच्या हातांत कित्याक आसा तो जाणात आमी थंयसर ताका खंय सपनां पडटालीं विजन्स येतालीं आनी एके फावटी खंय क्रिसमसाचे आदले रातीक ताका खंय सायबीण मांयची दिसणें दिश्टी पडलें सायबीण मांय बाळकाक जेजूक येवन हो बाळक जेजूकूय तिच्या हातांत तो दिता त्या पासत हें पिक्चर आसा भाग्यवन कायतानाचें विथ चायल्ड जेजस इन हीज हँड्स कित्याक भुरग्यापणार्थान हे आवयन हे आपल्या भुरग्याक सायबीण मांयच्या हातांत घातलेलो आनी देखून हो भुरगो आतां हे पवित्र सोबेक तो विसरोना कित्याक विसरोना कित्याक पवित्र सोबेची आवय कोण सायबीण मांय आमची ही आमकां राग सांगपा तातूंतल्यान तो पवित्र सोबेचो आज अखंड भाग्यवन तो सांग पावलो मोगाच्या बाबा बिनानो आयज जें कितें शिव वर्तमानांत आमी नियाळटा तें कितें भाग्यवन कांयतनाच्या जिवितांत आमकां दिश्टी पडटा ताणें आपल्या जिविताची पर्वा केली ना पूण ओतमें जोडपाक जाय देखून तो गांवांनी भोंवलो आनी जेजूचो ताणें मोग शिंपडायलो कित्याक उपकारत आख्खो संवसार जोडल्यार आनी आपलो ओतमो इबाडल्यार हेंवूय ताच्या काळजा मनांत रिगलोलें आसलेलें आनी तातूंतल्यान इवन जेजूत संस्थेन ह्या त्याचन ऑर्डर्स म्हणटा तातूंतल्यान जायतो आदार मला इग्नेशियस ऑफ लॉयला देसे वॉज वन ऑफ द ग्रेट एडमायरर हे किरीत संस्थेचो पण मोगाच्या बाबान आमचे मदें एक व्हडलो मोगाचो सांत आसा आस्कारी आसा जो तुमच्या वावरांत तुमकां बळ दिता तुमकां इन्स्पिरेशन जाता आनी ह्या कामांत किरीत भाशेन आदार जाता आमी देवाक दिन वासूया आर्गां दिवया जे सेवे चाकरे खातीर तुमी आसात ते सेवे चाकरे खातीर देवाक वाखाणुया ह्या भागवंताचे मजतीन घोडे ज्या वावरार तुमी आसात थंयसर तुमकां तें वावर मेळ्ळो आसा दुसऱ्यांक गोवाय जावच्याक दुसऱ्यांक जेजूची तत्वां शिकोवपाक आनी हे भाशेन ह्या भाग्यवंताक आमच्या जिविताच्या कुरण्यांतल्यान आमी मान दिवपाक तर आज किरीत भाशेन हे परबे सुमयार ताच्या जिविताचे देणे खातीर दिन वाचतना ताचेच कृपेन आमी चलूंक आनी ताच्याच जिवीत आमच्या पावलांनी आमच्या चिंतनांनी आमच्या उतरांनी आसूंक हे मिसाचे भेटेन तोच तो जेजू जो घोडे आमी भाग्यवन कायतनाच्या हातान पळयता उंगड्या सोऱ्या रुपान आमचे काळज देता आमकां बोड आनी गोठाय जावन जें कितें आमी देवाच्या उतरांतल्यान नियाळ्ळां तें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत घालून किरीत भाशेन आमच्यो अस्कोतायो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सगळे आपले जबाबदारेंतल्यान मरून जायती पीक दितल्या गोवाच्या कोणया बरी देवाच्या उतराचो मोग एका वंप्या भाशेन पोरजे मदें शिपडावंक तांकां देवाची कृपा मागुया. विश्वासात मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या गोंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तशेंच PWD खात्याच्या मुखेल्यांनी नागरिकाचे सगळे तरेचे प्रश्न आस्त्या तोंडान सुटावे करूंक तांकां देवाचो उजवाड मागुया. विश्वासात मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. सात कायदाना भाशेन आमचे भौशीक सेवे वरवीं आस्त्या तोंडान सोदोळ हातांनी नितीन आनी प्रामाणीकपणान परजेचे प्रश्न सुटावे करूंक आमकां आयतें काळीज आनी मन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासात मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. जशें सात कायदानान मोगान आनी जबाबदारेन पिडेस्तांची सेवा केली तशेंच कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडेक लागून वेगवेगळे तरेन कश्टतल्या भावा भयणीची मोगान सेवा करूंक सरकारी अधिकाऱ्यांक इगोर्जेच्या फुडाऱ्यांक आनी आमकां लौकिकांक घोटाळे मागुया. विश्वासात मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आपली फावो ती सेवा दिवन आमची PWDची भावा भयणां आनी आदले अधिकारी रिटायर्ड बॉस पगारी जाल्यात. तांकां बरी भलायकी मागतना देवाच्या मोगाचें बरेपण तांणी सदांच ओळखूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. विश्वासात मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. सुर्गेच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत कायतानाचो उगडास करून ताचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून कांय आमची मागणी तुज्या हातांत आमी घाल्यांत. ह्या भौशीक वावराच्या खात्यांत वावर करतल्या सगल्यांचेर तुजी किरीत आशिर्वाद वतय. पिडेंत आसलेल्यांक तुराकान सांबाळ, सोंपून गेल्ल्यांक सुरगेचें सूख फावो कर. आनी ह्या कोरोना व्हायरस हातूंत वेगवेगळे तरेन कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांक पिडेंत आसलेल्यांक आनी अदीक करून जांची नोकरी आल्ल्या, जांची धंदो सोकलाक पडला, जांकां दिसवडो जोडूंक खूब त्रास पोस्ट पडटात, तांचे सवें आमी दयाळ जावंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कितके होया किताचो C38 पेज 44 C38. तुकाच बाबा सोड मोचे दिता तुका एकाने तुका सोडटा सोड मोचे तुझे से कोडकाशेने मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर आता कोशे तुझो मोयमो पोरगोट करू शुकोपण सगळ्यांक दिवू तुकाच बापा सोड मोचे दिता तुका
म्हज्या भयणी बाबांनो, ह्या मोशानीक तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या दात्याक बलिदान आपल्या मनांगान मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रपेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सरपदवेदार आनीक भोव वर्त्या देवा, तुज्या बागेंत कायतानाच्या उगडासाक हो योद्न समर्पण तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपुटून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगांत जिवन सासणाचें सरवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनीक सासणाचे देवा, सर्व काळे आनीक सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. बागेंत कायतान तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समोरंबूंक तुजे पवित्र सभेक तो फावो करताय. ताच्या पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देव दिता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, dolbaraco sorvespo tu. Povit, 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 dolbaraco sorvespo tu. Sorganik sonsarolat, tuja vojvova. Sorganik sonsarolat, tuja vojvova. Unsorgi, ukazoj svoj. Sorvesporaci navin, eta takazoj. Sorvesporaci navin, eta takazoj. Unsorgi, tukazoj svoj. बापा, खरोच तो पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपूर गोठुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्या येतलो. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी चडबुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरसोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची PWD ह्या खात्यांत गोंयाभर वावर करतल्या आमच्या भावा भयणांची नोकरी सर्वीस सोदतल्यांची आनी कोरोना व्हायरस ह्या पिड्यांत वेगवेगळे तरेन कश्टावतल्या भावा भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती बागेन जुजे तिचो पोती बागेवन धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन कायतान बागेवन फ्रांशीक शाव्यार बागेवन जुजे वाजा सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनानीक वैभव तुका सासनाच्या सासनां. कापुरबायच्या बाबा भयणान आमकां दुबावना बागेवन कायतान आमच्या बापा हे मागणें न्हूच गुळेक यादनी कसो उचारतालो आनी दुसऱ्याक शिकयलें पूण आपल्या जिवितानूय ताणें तें पाडलें. जें कितें दुबळें सवें करूंक जाय आसलें बापाचे मोहिमे खातीर ताणें तें करून दाखयलें. पवित्र सभेन तो विस्वासी रावलो आपले खोरीच ताणें आपणायले आनी हे तरेन दुसऱ्यांक तो जेजूचो गोवाय जालो. दुसऱ्यांचे ओतमे ताणें बापाक गेले. आमी ताचे देखीन हो ताचो वावराचे देख घेवन हें जेजूच्या मागणें न्हूच फकत उतरांनी उच्चारून पूण आमच्या जिविता कोरण्यांनी ते आमी पाडूंक आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकूस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशण वत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय मागीर मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आपल्याच जिविताची पाठ करून त्या जेजू खातीर बागेवन कायतांची आलो. ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. त्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळची. म्हजो पाटलाव करून तुजी कशी जाल्या
तुझो कुरिसुबा सोलये मोचे पाटल्या मोजो पाटलाव करू तुझी कुशी जाल्या तुझो कुरिसुबा सोलये मोचे पाटल्या आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सजना ओगरायता म्हजो पाटलाव करूं तुजी कुशी जाल्या तुझो कुरिसुबा सोलये मोचे पाटल्या. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना तर भावार्थान हे मागणे करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर पदवेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशे हे जाल्या. बागेवन कायतानाची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदांच भोगतीन करूंक आनी मोगान आनीक सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणाचे गोरसांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुताचे सुचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आनी खात्यांत वावर करतल्या सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Tu soy tivo, tu soy tivo san kaita. Tu soy tivo, tu soy tivo san kaita. Amche pasun ma, amche pasun ma, amche pasun ma, Jesu lagi. आमचे पासून मा, आमचे पासून मा, आमचे पासून मा,